फातोड्डा एक बॉल कॉलअप जाला एकदम कितें पळय हांवें हो इश्यू खूबदां रेज केला चड करून आतां आमी इवन एक नोट WIDक लूक केला ही कोमुंदाज एरिया जंय आदले आमचे गोंयचे ST कम्युनिटीचे लोक रावतात तळसां झोर म्हणटात थंय आतां जालां अशें की टचिंग ताका मोती दोंगून लागता मोती दोंगराची नॉट गोवन चड आतां ही हांगा जी घरां बांदली ती आदली घरां मातयेची घरां तो घरान न्हिदिल्लो आसतना पूण लेट आवट केल्लो बिगर गमंतकीच तो गोंयकार न्ही वॉल पडलो आनी तो भायर पडलो तो आतां आमी तांचें रिकन्स्ट्रक्शन करता स्थानीक मनशाचें घर एक ST कम्युनिटीचे मनशाचें घर ताका बांदपाक आमी हेल्प करतले आतां डिजास्टर मॅनेजमेंट काम करता म्हजी टिमी जी आसा सांगा ओके आयच्या दिसाची तुम्ही वाट पळयताले तुमी कालूय सांगला की आयज जेन्ना तुमकां रिप्लाय मेळटलो ते पळय हांवें जे फिगर्स सगळे हाडले काल ते फिगर्स तागेलेच फिगर आज ताका टायम मेळटलो सुशेगाद ताणें आयकलें ताका काल आयकतना शॉक आयला आसतलो आनी त्या शॉकाचेर ताणें रिएक्ट जाला आसतलो वायट कांय ना तशें जालें आज सुशेगाद रिप्लाय दिवची हांवूय म्हजे ऑन द फ्लोर ऑन द टेबल ऑफ द हावस सबमीट करता डॉक्युमेंट विच हीज डॉक्युमेंट आनी देन लेट इज कंपेर काल म्हाका आमच्या लेजिस्लेटीव अफेअर्स मिनिस्टर आलेश सिकर यांनी सांगलें की स्टिक टू द बजेट सो लेट अस टुडे स्टिक टू द बजेट आनी इट्स फिगर्स लेट अस सी हाव मेनी आन्सर्स दे गिव अस सो जनतेक कळुनी कितें फाल्यां की तुजेच बजेटान तूं एक फिगर दिता आनी आजोच बजेट एट अ ग्लान्स तातूंत तुजोच डॉक्युमेंट फिगर दिता आनी डिफरन्स कितलें आसता 6,000 कोटीची ल्हान न्ही 6,000 कोटीची तो खूप वस्तू ज्यो आहा काल बॉस्टन कन्सल्टिंग ग्रुप मुखेलमंत्र्यान कितें सांगलें की आपल्यान कॅन्सल केला आमकां RTIची रिप्लाय केन्ना आयल्या 10 जुलय 2024 म्हळ्यार 6 दीस पयलीं तूं केन्ना कॅन्सल केलें काय काल रातचे वचून कॅन्सल केलें आज सकाळीं आमी दुसरी RTI घातल्या केन्ना केलें तें पळोवपाक आनी ताजेर फायल नोटीस दिया सो तो म्हणटलो कितें आतां RTIच घालूंक रावल्या काय म्हणून ओपोजिशनाचें काम कितें की तुमकां न्हिदूंक दिवप ना हे हांवें सांगलां तुमकां की आमचो संकल्प आहा की आमी आमकां न्हिदूंक दिवचें ना हें सुशेगाद सरकार इलेक्शन एसेंब्ली येता तेन्ना जागे जाता मागीर परते न्हिदून वता हें सुशेगाद सरकाराक न्हिदूंक दिवप ना हें आमी संकल्प केला आनी गोंयकारां खातीर आमी तांकां जागेच दवरतले डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे टायम टू टायम ते पयशे येना ते खूब जाणांचे हे आसता ते डिझास्टर मॅनेजमेंट म्हणटा तें तशें पळोवंक गेलें जाल्यार डिझास्टरूच थंय कांय हें ना व्हडलो बरें कांय ना पूण कितें आहा आज जेन्ना हे पावस खूब पडला आनी लोकांचे जेन्ना विद्वास जाला तातूंत तांकां क्रिटिसायज करपाक हांव वचना फॅक्ट इज दॅट दे आर एक्टीव ऑन द ग्रावंड काल आमचे थंय आनी एक एक ओल्ड बिल्डींग मारलें म्हणटा ते एरियेन थंय डिझास्टर मॅनेजमेंटान काम केलां तें केलां लेट इज नॉट क्रिटिसायज म्हाका तें करपाक जाता पूण थोडे प्रस्न प्रस्ताव म्हणटा एक की आमी रस्ते हे जे वतात रस्ते पयर घाल्ले रस्ते 2 म्हयन्यान पावसान आज जातात हाका कोण रिस्पॉन्सिबल रायट्स म्हणून एक कंपनी आहा एक एजन्सी आहा विच हॅज टू गो इन टू द क्वॉलिटी ऑफ दीस ही रायट्स म्हणून ती आसा काय रायट्सूय बी फिक्स जाली ते खूब प्रश्न येतात इतले शेकड्यांनी कोटी तुमी म्हणटात आनी हे शेकड्यांनी कोटी मोडून लोकांक कितें मेळटा लोकांक मेळटा ती फोणकुलाच ते मागीर म्हणटा पावस गोंयांत चड पडटा म्हणून बीन अशें गोंयांत पावस पडटा जाल्यार तुमी गोंयांत पावस रेजिस्टंट रस्ते कशें करप ही टॅक्नॉलॉजी शिकची IIT BIT ते कन्सल्टेशन घेतात आनी घेवचें नाल्यार बॉस्टन कन्सल्टेशन करप्ट गव्हर्मेंट सगळे पयशे खातात वयल्यान सकयल पयशे खातात आनी ताजे खातीर हें जर जाता आज पर्संटेज कमिशन इतलें पावलां की म्हाका दिसता आनी अनइमॅजिनेबल प्रोपोर्शनान पावता आज आमचे प्रश्न जर सारके आयले जाल्यार तुमकां आनी करप्शन कशें जाता तें कळटलें मागीर ताजेर उलोवया तो विशय काडलो तो जे 8 आमदार जे जॉईन जाल्ले तेंच्यांनी आमच्या डेव्हलपमेंटा खातीर वयता म्हणून सांगलेलें पण अजून तेंचे डेव्हलपमेंटाचे चालूच आसा हांगासर ना डेव्हलपमेंटाक गेल्ले सगळें बरें आसा आमचें जाता हें जाता तें जाता म्हणून तें सदां सांगता पूण एसेंब्लीन तांकां सत्य उलोवचेंच पडटा एसेंब्लीन कितें सांगता ते की आमचे बांद गेले शेतां बुडलीं रस्त्याक फोणकुलां पडल्या
आनी कितें आमचें जायना, लाडली लक्ष्मी मेळना, DSS क्लियर जायना, ह्यो सगल्यो खबऱ्यो उलोवच्यो पडटा. म्हळ्यार कितें विकसीत गोंय जायना, अच्छे दिन तांचे खरें येवंक ना, हें तांकां खरें सत्य तें हावजान उलोवचें पडटा. हें पळोवन म्हाका खूब बरें दिसलें. कित्याक ते देवा फुडें वचून ताणें फट मारिल्ली. देवा फुडें फट मारपी लोकांक एसेंब्ली सत्य उलोवंक लायता. सो एसेंब्ली इज एक्चुली टू बी रिव्हर्ड एज अ टेम्पल ऑफ डेमोक्रेसी. एक्सिस बँकेचे जे कंपल्सरी तुला फाटी घेतली फाटली केल्यार बरें केलां. अशें बेगीनूच घेवंक जाय आशिल्लें. नाल्यार एक्सीस बँक तांकां खंयच्यान तांची सोयरपणाचो हें सोदून वचचें म्हणपाचें. आमी मातशें लागीं पावूंक जाय. तें पावपाक नाका. कित्याक आनी कोणाचें जो एसेंब्लीन ना ताचें नांव काडचें पडपाचें, ताच्या बायलेचें नांव काडचें पडपाचें. आनी कितें काडलें ना बरें केलें. थँक्यू. Vijay sir, PM told he have not borrowed the loan. What exactly it is? That will come to know today. Okay.